हांव एक सांगूंक सोदता की काल जो आमचो आमदार पळय पार्टी सोडून गेलो, हांव एकूच म्हणटलो की कितें जाता तें बऱ्याक जाता. कित्याक जेन्ना आतां कारण म्हाका सारकें रिजन कळटा की जो आमचो गव्हर्मेंट सुद्दां फॉर्म जालो ना हेजें कारण कितें. कित्याक आमी जेन्ना गव्हर्मेंट फॉर्म करपा खातीर खंयच्या पार्टी कडेन जे आमकां सपोर्ट करणाऱ्या कडेन जे आमी CLP जावन सगळे एकठांय जावन गेले 2-4 दीस उलयली, त्यो खबरी आमच्यो खंय तरी लीक जाय. आमी तेन्ना गव्हर्मेंट जाता जाता आमच्या हातांतले गेल्लो आसा बॉडी आनी आमकां सदींच एकमेकाचे संशय की आमी 17 MLA एकठांय आसून सुद्दां आमची खबर हांगा जे आमचे डिस्कस करतात ते भायर कळटा कशें. पूण आयज कळोन चुकला सांगपी आमकां कोण डावट आसलोच आमकां, पूण आयज कळोन चुकला की हांगाच्यो खबरी ज्यो आसात त्यो आमकां कोण येवपाचे आसात, कोणाय डिस्कशन चालू आसा, कोण आमकां सपोर्ट करपाचे आसात, हे सगळें पयल्या पयलीं त्या कडेन कळप. पूण असले मनीस वचप बरें, गेले ते बरें जालें ते बऱ्याक जालें अशें हांव आतां म्हणूंक शकता की तो असले मनीस असले कारणाने आमचो सरकार जावंक शकलो ना. आतां तांकां धोका तो त्याच्यो खबरी आमकां कळपाक लागतल्यो. कित्याक सरकार आमी 16 आसून सुद्दां हेजे फुडें आमी घडयतलेच. पूण जेन्ना हे 2-4 दिसां भितर घडामोडी भितर आमकां एकच कळोन चुकला की आमच्यो रणनिती जी आसा, आमच्यो ज्यो घडामोडी आसात, आमी जे कोणाक डिस्कस करता, आमकां कोण खंयचो पार्टीचो आमदार मेळटा तो कळटा कसो भायर. म्हणटकीर हे आयज कळोन चुकला, उघड जाला. तुमी डायरेक्टली विश्वजीत राणे अशें म्हणटा की हो डावट आमकां हेच्या पयलीं सुद्दां आसलो. कांय आमच्या आमदारांनी उलोवन सुद्दां दाखयल्लें की आमकां विश्वास ना म्हणून अमके मनशाचेर, पूण आमकां कन्फर्म आमी नासलें. आयज आमी कन्फर्म जालें की आमकां हे सगळें भितर लीक करपी मनीस हो आमचो. म्हणजे ताका लागून हेजे फुडें आमकां की जाता सुरवातेक म्हणलें जाता तें बऱ्याकच जाता की फुडें आमी गव्हर्मेंट घडयता आसतना आमकां कसलोच असो घरचो भेदी म्हणटा असो जावची ना. कित्याक हे खतरनाक आमी 16 आसा अजुनूय 16 ठाम आसतले आनी हेजे उपरांत सरकार घडयता आसतना आयज अनेक लोक आमकां सपोर्ट करतले. कित्याक मॅन्डेट जी दिल्ली आसा ती आमकां काँग्रेसीन दिल्ली आसा. आयज ती ह्या कडेन तोडून फोडून गव्हर्मेंट जाला, पूण गोंयची जनताय खूश ना. आनी कोणाचेर म्हणजे जें कितें घडलां तें आज एकाक एक बोट दाखोवप जाता खरें, पूण खऱ्या अर्थांनी आयज कौल काँग्रेसीक दिल्लो लोकांनी आनी इतलो कौल दिल्ले आसतना सुद्दां सत्तेचो वापर करून आयज खंय तरी सत्ता घेवप जाल्यार फोर्सेबली ती चड दीस उरची ना. आनी जी आतां घडामोडी घडल्या कालची सुद्दां ते विश्वजीत राणे गेले, हे खरें चिंतपाक गेल्यार तेणें करप न्ही. त्याचो जो पॉलिटिकल बॅकग्रावंड जर पळयत, त्याचो जो त्यांचो फॅमिली जो त्यांचो म्हणजे लिडर ऑफ ऑपोजिशन म्हणून त्यांनी जे काम केल्लें, आमचे जे सिनियर लिडर आदले मुखेलमंत्री जे सिनियर राणे यांचे जे कार्य पळयत, त्यांचे नावलौकीक तेमी जे कमयल्ले गोंया भितर आनी भारता भितर त्यांचे जे नाव आसा, हेका लागून तरी निदान तरी करप. काँग्रेस पार्टीचेर मोग ना सोडून दी. जर त्यांच्या घराब्या भितर इतलो सिनियर लिडर आसात, तेजी एज जितली आसा तितली तेजी पॉलिटिकल कॅरियराची एज आसा. 71 तो जाल्लो, 71 हांवूय जाल्लो आनी 71 आमचे सिनियर राणे आमदारय जाल्ले. त्यांच्या आमदारकीच्या कारकिर्दी आनी आमचो सगळो वय एक आसा आनी ह्या भुरग्यांक तरी इतली करप न्ही. एटलिस्ट पार्टीचे चिंतना बाप्पाय तरी चिंतप. आयज ताका हांव सॅल्यूट करता आमच्या सिनियर राणेक की ते आमचे लिडर आनी तांकां हांव सिनियर सॅल्यूट करता इतल्याच खातीर की तेजो प्रेशर, घरचो प्रेशर, ह्या मनशाचो प्रेशर आसून सुद्दां तेणी पार्टी फाटल्यान तो ठाम रावना. काल सुद्दां म्हाका तेणी फोन करून सांगलें तेमी की बाबू तुमी म्हाका कोण प्रेस विचारतात किंवा कोणी सांगला म्हणटात की आपूण रिजायन जावपाचो आसा, कोणी राज्यसभेक वचपाचो आसा, सेंट्रल मिनिस्टर जावपाचो आसा, गव्हर्नर जावपाचो आसा, अशें कोण कितें म्हणटात. पूण आपूण एकच सांगता, तूंय सांग प्रेसाक, आपूण काँग्रेस सोडून वयचो ना. आपले जे उरलेले लायफ जे आसा ते काँग्रेसीकच काडटलो हे ठाम आपले. असली मनशाचो म्हणजे असलो बापूय आसतना, असले ताचो पॉलिटिकल कॅरियर इतलो बरें आसतना, इतली गोंयची लोक ताका इज्जत करतात, साफ सुथरे अशें तेजी बरें पॉलिटिकल हें आसा आनी अशें आसतना ह्या मनशांनी तेजे हे स्टेप घेवप सारकें न्ही. निदान तो तरी विचार करपाक जाय आसलो. सत्तेच्या फाटल्यान धांवप इतलें अशेंय न्हू की सगळें विसरून आपले घरदार विसरून सत्ते फाटल्यान वचप अशें करप न्ही. ते एटलिस्ट पार्टीचें जर चिंतपा नाका जाल्यार तेणी आपली घरची चिंतप, बापायची तर चिंतप, तेणी जें नांव दवरलां ताका लागून तें टोटल चुकीचें. आमकां एक बरें जालां की एकच तेमी त्याच्यो खबरी आमकां तो कळपाक लागतली. आनी काँग्रेस आतां वाळपय सीट कंटेस्ट करपाक वाळपय आमची तयारी आसतली आनी आमी त्या जिद्दीन 16 आमदार काम करतले आनी वाळपयची सीट परत काँग्रेसी कडेन खेचून हाडटले. पळयात सर, ताचे आदी डिस्क्वॉलिफिकेशना खातीर CLPन एक युनानिमस रेजोल्युशन पास केला, पण टेक्निकॅलिटीज खातीर तुमी इलेक्शन कमिशना कडेन पिटिशन फायल करतले ह्या बाबतीन? ना, आमचे केस लिगली अजूनय तेजेर हें चालू आसा. आनी काल सुद्दां फूल डे आमी लिगल
आमी घेयली प्रत्येकाची वेगवेगळी मत आसा तेजेर एक मत जाले उपरांत आमी फुडें वयतलेच कित्याक जे लिगली जे आमकां जो स्टँड मेळटलो ती फुडें वयतले आमी कित्याक काही जाणचे म्हणणें आसलें की सीट खाली जाले स्पिकरान ते रिजन जाले एक्सेप्ट केला म्हणटकीच ते वॅकेट जाले अशें म्हणणें आपूण स्पिकर जा कोटे स्पिकरान जर ताका पावर आसा काय ना होच प्रश्न आसा तेणी तें करप न्ही आसलेलें अशें अनेक पॉलिटिकल वेगवेगळे व्यूज आसा हे क्लियर जाले उपरांत आमी लिगली एक्शन घेतलें आनी सीएलपी ऑलरेडी डिसायड केला की डिस्क्वॉलिफाय ते करपा खातीर आमी करतले ते ऑलरेडी डिसिजन आमी घेतलें आसा पूण लिगली सगळें जें कितें आसा ते कायद्याची बाजू आयकून म्हणजे जें कितें फुडें सरता तें आमकां थंय साध्य जावपाक जाय म्हणजे लिगली सगळें ओपिनियन चालू आसा सगळ्यांची वेगवेगळी मत हांगसान गोंयचे आमचे लॉयर सेंट्रलाचे लॉयर तेजेर सगळें डिस्कशन चालू आसा ते प्रमाणे आमी एक्शन घेतलेंच लास्ट प्रश्न फाटल्या 5 वर्सां काँग्रेस एज अ ऑपोजिशन खूब शांत आशिल्ली हावजांत ह्या 5 वर्सां काँग्रेस कशें आसता तुमी पळयात आज सुरवात जाल्या ओपोजिशनाक कितले दीस आमी विरोधी पक्षाक रावतले हो वेगळो प्रश्न आहा पूण जितलो टायम विरोधी पक्षाक रावतले तेन्ना अशी तांकां हें दिवन कांयचे कांय करून दिवचे नात हें तुमी पळयतले सो काँग्रेस चड दीस विरोधी पक्षाक रावचे ना हें बी तितलेंच ठाव आसा